गोंयकारांक रामा काणकोणकाराचेर जाल्ल्या खुनशी हल्ल्या फाटलो सुत्रधार कोण ते कळपाक जाय. रामाच्या हल्ल्या फाटलो मास्टरमायंड कोण ते जाणा जावन घेवपा खातीर गोंयकार राविल्ले आसतना भाजपाक आंदोलनाचो मास्टरमायंड कोण तो सोदून काडपाक जाय. ही कसली फकाणां काय म्हणून काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष सुनील कवठणकार विचारता. रामाचेर जाल्लो हल्लो, बायलेचो खून हाचे वयल्यान कायदो आनी वेवस्था अस्तित्वात ना हें दिसून येता. दुसरे वटेन फुकट सिलिंडराचें कितें जालें काय म्हूण काँग्रेसीन भाजपाक प्रस्न केला. तशेंच जीएसटीच्या नांवान 8 वर्सां लुटल्या उपरांत भाजपा आतां जीएसटी सूट दिवन उत्सव मनयता म्हणून कवठणकारान आरोप केला. आयकात ताचें म्हणणें. डीजीपी सांगतालो लॉ एंड ऑर्डर सारकी आसा. इतले मजगतीन रामा काणकोणकाराचेर भर पणजे सिटीन अटॅक जालो आनी तें जाता आसतना लॉ एंड ऑर्डर सारकी आसा आसा म्हणटा आसतना काल 64 वर्साच्या एका बायलेक सुरी मारून मर्डर जालो. जाल्यार हो प्रयत्न जो बीजेपीन आज चलयला की एंटायर इन्वेस्टिगेशनाचो फोकस डायवर्ट करचो की मास्टरमायंड ऑफ the protest, आनी तोय बी कोणाचो protest, people's protest, public protest, हाजे पयलीं म्हणल्यार आमी निशेध करता. आतां हे सिलिंडर कित्याक भरूंक ना काय म्हूण आमकां प्रश्न पडटा. जाल्यार बीजेपीक विचारूंक सोदता की जो कोयर तुमी 2017 पासून गार्बेज काँग्रेसीची व्हेल्या ती कुसत खंयच्या तरी गटारान घाल्या आनी ते गार्बेजीचो गॅस जावन, जशें देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन सांगलेलें की गटरांतलो गॅस पायपान भरून च्या करता म्हणून, जाल्यार ही गार्बेज सी आमची सगळी व्हेल्या ती कुसत घालून ताजो गॅस जावन तुमी ते सिलिंडर भरपाक रावल्या काय म्हणून लोकांक दिवपाक. कित्याक 3 वर्सां जालीं तुमी प्रॉमीस केल्यार अजून ते सिलिंडर लोकांक पावूंक ना. फाटले 8 वर्सां जीएसटीच्या नांवान देशाक लुटल्या. 55 लाख कोटी रुपयांक देशाक लुटला जीएसटीच्या नांवान. आमचो लिडर राहुल गांधी 2016च्यान हे गजालींचेर उलयतालो की तुमचो जीएसटीचो इम्प्लिमेंटेशन जालां हें चुकलां, हातूंत कॉमन मनशाक त्रास जातलो, सामान्य व्यापारी आसा ताका त्रास जातलो, तो चिरडलो वतलो, ताका लुकसानी जातल्यो. इतलो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम करून दवरलेलो ताणें धंदो करपाचो काय ते जीएसटी फायलींग करपाचें आनी जीएसटीच्यो ज्यो रेट्स दवरलेल्यो इवन एसेन्शियल गजालींचेर तातूंत मनशाची बॅकबोन मोडटलो म्हणून सामान्य मनशाचो. पण तेन्ना हांच्यांनी तेन्ना कितें करताले, लुटोत्सव करताले, लुटोत्सव, तेन्ना लूट चल्लेली. आनी आतां आपणेच तो जीएसटीचे जे 8 वर्सां लुटला लोकांक, आपणेच ते कितें कमी केलां म्हणून दाखयला आनी आपणूच ताजो उत्सव करता ते.